आणि कष्ट आमच्या पतक्याच्या परिपणापासत आणि अल्तारीच्या बोपोय सक्रामेंता तुवे तुका कनसना बेटोंच्या समेस तिरद बसत बगेत ओंकार मोरेच्या कथावी कालजा मरेपात हांव तुका बेटयता प्रत्येक जावं मागणेच्या आणि आपोस्तराच्या हृदय बसत आणि पाप सेवा या म्हयन्यात दाखवून दिला हृदय बसत हें सर हांव तुका बेटयता सर तुझे पसत ये जेजूच्या बोपयत काळजा ये जेजूच्या देवी काळजा तुझे राज येव आयच्या दिसाच्या म्हज्या मागण्याक आनी बऱ्या करण्याक मेळची सर शिक्षा माफी जोडोवंक हांव खुशी व्हरता सोम्या जेजू तुझ्या बोपय देवी काळजाच्या ससायेन राख आमच्या बोबोगेवन पाप सेवा जाता का उजवाड गटाय आनी बुजवान मुझे देवा मुझे सैबा हांव तुज्या पांयां पडटा हांव तुका अर्गन दिता अंतस्कनी नमस्कार करता वर तुजो उपकार मागता कितें सैबा तुवें म्हाका रचलेय म्हूण नीज क्रिस्तांव केलेय म्हूण आज पर्यंत सांबाळ्ळें म्हूण दस बरी रात दिली तसो बरो दीस दीस सैबा म्हजो आत्मो म्हजी कूळ तुज्या हातान दिता म्हजी चिन्नां म्हजी सोबद म्हज्या हेच्या दिसाचे कश्ट आनी करणे हांव तुका समर्पिता तुज्या वडा मना म्हज्या पतक्याच्या परिपणा म्हज्या जेजू तुज्या कुर्साच्या कश्टाच्या मरणाच्या पुण्या पासून बक्षी म्हजी समेस पतकां म्हज्या पतक्याची काकूत कर देवा पवित्र आत्म्या दी सैबा जुगोरपा आयच्या दिसा फक्त दावें पडना जावच्या तुजे उपदेश सांबाळो म्हजे कैदें पाळो म्हज्या पतक्याची काकूत कर म्हाका पतक्या बक्षी भावार्थाचें विधान सर्वेस्परा देवा तूं एकलोच देव आनी एका देवा थंय ते एक जण बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो म्हूण हांव तीच मानता तुजो दैवीक पोत मनीस जालो आनी आमच्या पतकां खातीर मेलो आनी जिव्यांची मेल्ल्यांची मनसुबे करूंक येतलो म्हूण हांव सत मानता ही सता आनी कातोले पळय सभा शिकयता ती सर सता हांव सत मानता आनी उसारता कित्याक तूं सस्नीक सत आनी जनवाय आनी तुवें ती उगडापी केल्याय तूं पटनाय वा पटोवंक पडनाय ह्या भावार्थान जियोंक आनी मरोंक हांव खुशी व्हरता आमे बरवसाचें विधान सर्वेस्परा देवा तुजे कुरपेन सर म्हज्या पतकांचे बोक्साने आनी हे जिणेचे उपरांत सस्नीक सूख जडटले म्हूण हांव बरवसता कित्याक तूं सर पदवेदार विस्वासी दयाळ आनी काकोळदार आनी तुवें ती बसयलाय ह्या बरवशान जियोंक आनी मरोंक हांव खुशी व्हरता आमे मोगाचें विधान सर्वेस्परा देवा सर वस्तोंपरा चड हांव तुजो मोग करता आनी तुजे पसत म्हज्या पेल्यासय हांव मोग करता कित्याक दवरतो आपार मीत आनी सर बरो आनी सर मोग तुका फोवो ह्या मोगान जियोंक आनी मरोंक हांव खुशी व्हरता आमे दुखीचें विधान म्हज्या देवा सगळ्या म्हज्या काळजान सर म्हज्या पतकांची हांव दूख धरता आनी ती कांटाळटा कित्याक तांचे वरवीं तुजी निती शिक्षा म्हाका फावो जाली पूण चड करूंक तुका भोव बऱ्या आनी सर वस्तूंपरा चड मोग फावो जाल्या देवाक हांवें आत्मान केलो देखून तुजे कुरपेच्या आदारान आनी मुखार पता करिना म्हूण आनी पतकांचे सामे सुकयतले म्हूण तीर निचो करता आमे नमरणे काकुळतीचे मये नमन आमच्या जिवा अमृत आनी बरवशा तुका आमी उलो मारता आनी परदेशिवेची बालका ह्या तुकाच्या कोणांत आसता अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करता तर तूं आमचे शेकये ते तुजे काकुतीचे दोळे आमचे वयर पडते आनी ह्या परदेशा उपरा तुजे कुशीचे सदैवी फॉल जेजू आमकां देके ये देयाळी ये मोगाळी ये दुळबी ओंकार मरये भगिवंती देवाचे मये आम पसोत विनाती कर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान मरयेक बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुजे पुतान क्रिस्तांव मनशापण घेतले आमी जन जाल्या ताच्या कश्टांनी कुर्सा वरवीं जी आमच्या नंदाक आमी पावशे चुकुरपा आमच्या अंतस्कन वत मन मागता त्याच क्रिस्त आमच्या समेमरी पात आमी निस्कलपण जोडोंक मागणे ये मरये पाप करत नतल्या तुज्या घर सम मरी पात कर म्हजी कोण नितळ म्हजो आत्मो बगेव नमान मरये कृपेन मरले सुमी तुजे संगता श्रेया मित्र तूं सदैव आनी सदैवी फॉल तुजे कुशीचे जिजो ये मरये पाप करत नतल्या तुज्या घर सम मरी पात कर म्हजी कोण नितळ म्हजो आत्मो बगेव सुमेच्या बुडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडले
नमान मरिये कृपेनमधले सुमी तुझे संगता श्रेमित तू सदैव आणि सदैवी फाळ तुझे कुशीचे इंजिज आपले सुमेची साकर नमान मरिये कृपेनमधले सुमी तुझे संगता श्रेमित तू सदैव आणि सदैवी फाळ तुझे कुशीचे इंजिज आणि देवासो पोत मनीसलो नमान मरिये कृपेनमधले सुमी तुझे संगता श्रेमित तू सदैव आणि सदैवी फाळ तुझे कुशीचे इंजिज भगीवंती देवाचे मये आम पसोत विनती का प्रार्थुया येसु मिया बुडवेन मरियो मनुष्यपण घेतल्या आम्ही जण झाल्या त्याच्या कष्टाने गुसरे जमचंदा कामी पावशे जुकुरपाम चंतस कने वतमन मागतान त्यास ख्रिस्त आमच्या स्मरी पाता मे महिमा कनपत्रानी पवित्रात्म्या महिमा कनपत्रानी पवित्रात्म्या महिमा कनपत्रानी पवित्रात्म्या राखण बुडव्याकडे मागणे देवा गेल्या बुडव्या मुजरकण्या सरकी देन मका दिलाय तुझे तबे मजी मोत जोडाय तुमक राखण संभाल सलय आमे सरल्या बवडताच्या पसोत मागणे ससनास विशोधी तांका येसुम्या निरंतर प्रकाश तांचेर पंगोंदी समाधानेन तनसात मोशे घेऊन दे आमे सतमंतान देवा सरभद्रा बापा सर्गानी प्रतिमेच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्यास पुत्रा आमच्या सुम्या जो पवित्रात मेरी गरबी संभवलो अंकर मोरयेतान जन्मलो पॉन्स पिला ताने कस असले ताका कुर्सा जडलो तो मेलान ताका निके पिलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो परतून जिवन जालो सरगार सोडलो सरपद्रा देव बापाच्या उजव्या बसला तेंता जुवेने मेल्यांची मनसबेगरो येतालो सतमंतां पवित्रात्म्या कतोली पोय सभे मतकंसो एकता पतकांचे बक्षणे कुडींचे जिवन पोन ससनाचे जिवीत आमे आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येवन तुझी गुसी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं नमान मरिये कृपेन मधले सुम तुझे संगता श्रेमित तू सदैव आणि सदैवी फाळ तुझे कुशीचे इंजिज अनंबपान पुत्र आणि पवित्र आत्म्या आनंदाचे मिस्तेर पहिलं मिस्तेर स्वामी जेजू जीवन जाता आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र तुझी गुसी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं नमान मरिये कृपेन मरले सुमी तुझे संगता श्रेमित तू सदैव आणि सदैवी फाळ तुझे गुसीचे इंजिज नमान मरिये कृपेन मरले सुमी तुझे संगता श्रेमित तू सदैव आणि सदैवी फाळ तुझे गुसीचे इंजिज नमान मरिये कृपेन मरले सुमी तुझे संगता श्रेमित तू सदैव आणि सदैवी फाळ तुझे कुशीचे इंजिज महिमा पाक आणि पुत्रा आणि पवित्र आत्म्या बगेन मरे देवाचे मेया मोप्यांका ती विनती करता निमच्या मरणाच्या गळे आमे सुमी तुझे संगता श्रेमित तू सदैव आणि सदैवी फाळ तुझे कुशीचे इंजिज नमान मरिये कृपेन मरले सुमी तुझे संगता श्रेमित तू सदैव आणि सदैवी फाळ तुझे कुशीचे इंजिज नमान मरिये कृपेन मरले सुमी तुझे संगता श्रेमित तू सदैव आणि सदैवी फाळ तुझे कुशीचे इंजिज नमान मरिये कृपेन मरले सुमी तुझे संगता श्रेमित तू सदैव आणि सदैवी फाळ तुझे कुशीचे इंजिज नमान मरिये कृपेन मरले सुमी तुझे संगता श्रेमित तू सदैव आणि सदैवी फाळ तुझे कुशीचे इंजिज नमान मरिये कृपेन मरले सुमी तुझे संगता श्रेमित तू सदैव आणि सदैवी फाळ तुझे कुशीचे इंजिज
Kan Putra आणि पवित्र आत्म्या ये मोच्या जेजो आमची पातका आमका बक्षी येऊं कोंडाच्या उजांतले आमका निवार सोमे सत्म्या सनकन तुझी काकुळतीची अधिकर असल्या सरकारोन फाय नमरणे काकुतीचे मये नमन आमच्या जीवा अमृताने बरवशा तुका मिलो मरता आणि परदेशिवेची बालका या तुकोच्या गुणांत असता आस्कार उस्कार सोन आम्ही तुका रुदान करता तर तू आमचे शके ते तुझे काकुतीचे दोळे आमचे वयर पडते आणि या परदेशा उपरा तुझे कुशीचे सदैवी फॉल जेजुको आमकां देके ये देळ ये मोगाळ ये दुलोबी ओंकार मरिये भगिवंती देवाचे मये आम्हा पासोत विनाती कर मोरी देवाचे मये बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. Santoso ullasa Soumya तुझे समोर या बलिदान करता काळजा दुनिया तुका भेटता संतोषा उल्हासा सोम्या तुझे समोर या बलिदान करता काळजा दुनिया तुका भेटता उविस्तानांत आमकां तुवें रचून केला सोबी सोबीत आमकां नवी मिसाव केला तुझ्या उपकाराक अर्घ पाठयता तुझी दया आमचे देव म्हूण मागता उदाराय तूं अद्वैता दिनें तुझ्या मी भाग घेता संतोषान व्हड उल्हास
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो. तुमचे सवे असो. मोगाच्यानं एक कुटुंब जाऊन एकच बलिदान भेटवंक सांगाता जमल्या. आज आम्ही ख्रिस्त येण्याचो चौथो आयतार समरसता. आमची देवस्तुती देव मनशाक एक घराणे बांधता म्हणलो संदेश दिता. आमच्या चलते जिणेंत देवाचे आजारपण वळखून आमच्या काळजान कुडीन जेजूक जल्मोवंक आमची मनां उक्ती करया आणि संतोषान ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवया. ಪ್ರಿಯರೇ, ಇಂದು ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ರೀದಿನ 4ನೇ ಮೊಂಬತ್ತಿಯನ್ನು ನಾವು ಉರಿಸಲಿದ್ದೇವೆ. ಈ 4ನೇ ಮೊಂಬತ್ತಿ ಶಾಂತಿಯ ಸಂಕೇತವಾಗಿದೆ. ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಈ ಭೂಲೋಕಕ್ಕೆ ಬರುವಾಗ ಸುಮನಸ್ಕರಿಗೆ ಶಾಂತಿ ಎಂದು ದೇವದೂತರು ಹಾಡಿದರು. ಅದೇ ರೀತಿ ಭೂಲೋಕಕ್ಕೆ ಯಾವಾಗಲೂ ಬೇಕು ಶಾಂತಿ. ಹಲವಾರು ಬಾರಿ ನಾವು ನೋಡ್ತೇವೆ, ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯೆ ಸುತ್ತಲೂ ಅಶಾಂತಿ ನೆಲೆಸಿದೆ. ರಷ್ಯಾ, ಉಕ್ರೇನ್, ಪ್ಯಾಲೆಸ್ತೇನ್, ಇಸ್ರಾಯೇಲ್ ಮಾತ್ರವಲ್ಲದೆ ನಮ್ಮದೇ ಮಣಿಪುರದಲ್ಲಿಯೂ ಭಯದ ವಾತಾವರಣವಿದೆ. ಈ ದಿಶೆಯಲ್ಲಿ ನಾವು ಎದುರು ನೋಡಿದ್ದು ಒಬ್ಬ ಶಾಂತಿದೂತನಲ್ಲವೇ? ಈ ಶಾಂತಿದೂತನ ಆಗಮನಕ್ಕೆ ಮಾತೆ ಮರಿಯ ಕೆಲವು ದಿಟ್ಟ ಹೆಜ್ಜೆಗಳನ್ನು ಇಡಬೇಕಾಯಿತು. ಜೀವನದಲ್ಲಿ ತತ್ವ ಮತ್ತು ಸಿದ್ಧಾಂತಗಳನ್ನು ಮರೆತಾಗ ಸೋಲು ಎದುರಾಗುತ್ತದೆ. ಲೋಕ ಕಲ್ಯಾಣವಾಗಬೇಕಾದರೆ ನಮ್ಮ ಸ್ವಾರ್ಥವನ್ನು ಬದಿಗಿಡಬೇಕು, ಆಗ ನಮ್ಮ ಧ್ಯೇಯಗಳು ಸ್ಪಷ್ಟವಾಗುತ್ತವೆ ಎಂಬ ವಾಕ್ಯವನ್ನು ಇಂದು ನಾವು ಆಲಿಸಲಿದ್ದೇವೆ. ಮಾತೆ ಮರಿಯಳ ಜೀವನ ನಮಗೆ ಪಾಠ ಕಲಿಸುತ್ತದೆ. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ಬಲಿಪೂಜೆಯ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಈ ಸುವಾರ್ತೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಲು ನಮ್ಮ ಹೃದಯ ಮನಸ್ಸುಗಳನ್ನು ಸಿದ್ಧತೆ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳೋಣ. ಇವತ್ತು ನಾವು ಈಗ 4ನೇ ಮೊಂಬತ್ತಿಯನ್ನು ಉರಿಸಲಿದ್ದೇವೆ. ಇಂದಿನ ಬಲಿಪೂಜೆಯಲ್ಲಿ ದಿವಂಗತ ವಿಕ್ಟರ್ ಡಿಸೋಜಾ ಇವರ ಆತ್ಮಕ್ಕೆ ಪೂಜೆ ಅರ್ಪಿಸುವವರು ವೆರೋನಿಕಾ ಮಾಡ್ತಾ ಬಾಲಯಸುವಾಳೆ. ದಿವಂಗತ ಇಂತ್ರು ಕ್ರಾಸ್ತಾ ಇವರ ಆತ್ಮಕ್ಕೆ ಪೂಜೆ ಅರ್ಪಿಸುವವರು ಮೋನಿಕಾ ಗೋಮ್ಸ್ ಕಾರ್ಕಲ. ಹುಟ್ಟು ಹಬ್ಬದ ಪ್ರಯುಕ್ತ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸುತ್ತಾರೆ ನತಾಲಿಯಾ ಕ್ರಾಸ್ತಾ, ನಿತ್ಯಾದರ್ ಬಾಳೆ. ಈ ಎಲ್ಲ ಇರದಿಗಳಿಗಾಗಿ ಬಲಿಪೂಜೆಯ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. या पवित्र बलिदानांत फावो पर्यंत आमी वांटो घेवचे बसत आमचे गुन्हे सुखी आमचे पातकां वळखून घेवया आनी पातकांचे बोगसणे मागया. सांगता आमी उसारुया. हांव पातकी आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्हे उसारण सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उसारून, वायट धरून आनी बरें करून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोगड अपराध. ह्या बसत म्हज्या मुसरान संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो.
प्रार्थूया. सर्वेस्परा, तुझ्या दुतान आमकां कळयलें देखून जेजू तुजो पोत मनीस जालो म्हण आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं पुनर्जीवनपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेत आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना. सामुवेलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप. दावीद राय आपल्या रावलेरांत रावोन लागलो आनी सरस्परान ताका भोंवतणीच्या दुस्मानांत विशव दिलो. तेन्ना रायान नातान प्रवाद्याक म्हळें, पळय हांव देवदार उकाडाच्या रावलेरांची येता, पूण देवाची सोल्ल्या पेट एका तामांत रावता. नातान रायाक जाप दिन, वच आनी तुज्या मनांत आसा तें सगलें कर, कित्याक सरस्पर तुजे सवे आसा. पूण ते राती सरस्पराचें उतर नातानान आयलें, वच आनी म्हज्या सेवका दाविदाक सांग, सरस्पर अशें म्हणटा, म्हाका रावोंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय. दळबरांचो सरस्पर अशें म्हणटा, तूं सरोवराच्या मैदानार बोकऱ्या फाटल्यान वेतालोय तेन्ना हांवें तुका म्हजे परजे इस्रायलाचो फुडारी करूंक तेंचो काण हाडलो. तूं गेलो त्या जाग्यांनी हांव तुजे सवे आसलो आनी हांवें तुज्या दुस्मानाचो तुज्या दोळ्या मुखार नाश केलो. पृथ्वेच्या महान पुरुशा नांवा परी हांवें तुजें नांव प्रसिद्ध करतलो. इस्रायल म्हजे परजेक हांव एक जागो दितलो. हांव तिका थंय रोयतलो, ती थंय वस्ती करतली आनी कोणूच तिका परतून त्रास दिवचो ना. आदल्या काळार म्हणजे हांवें म्हजे परजे इस्रायलाचेर न्यायकर्त्यांक नेमला त्या काळांत हांव खोटे मनीस तांकां त्रास दिताले. तशें फुडें केन्नाच ते दिवचे नात. तुज्या दुस्मानांक पयस करून हांव तुका विशव दितलो. त्या भायर सरस्पर तुका एक गरणें बांदतलो म्हूण तो तुका आतां परगडता. तुजे दीस बरोवन तूं तुज्या पुर्वजा सवे विशव घेतलोय तेन्ना तुज्या संततांतली तुज्या कुडींतलें उत्पन्न जातलें एकल्याक हांवें तुज्या जाग्यार नेमतलो आनी ताची राजवट तीर सांबाळटलो. हांव ताचो बापोय जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो. तुजें घराणें आनी तुजें राज म्हज्या मुखार सदांच स्थिर उरतली आनी तुजें सिंहासन सासणाक तगतलें. देवाचें उतर हें. ನನ್ನ ದಾಸ ದಾವೀದನನು ಗುರುತಿಸಿರುವೆ, ಪವಿತ್ರ ತೈಲದಿಂದವನನು ಅಭಿಷೇಕಿಸಿರುವೆ. ನನ್ನ ಕೈಯಾಸರೆ ಅವನಿಗಿದೆ ಸತತ, ನನ್ನ ಭುಜಬಲವು ಅವನಿಗೆ ಶಕ್ತಿಯುತ. ಪ್ರಭು ಕೀರ್ತಿಸುವೆನು ಸದಾ ನಿನ್ನ ಅಚಲ ಪ್ರೀತಿಯನು. ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಸತ್ಯತೆಗಳು ಇರುವುವು ಅವನೊಂದಿಗೆ,
ಪ್ರಯುಕ್ತ ಕೋಡು ಮೂಡುವುದವನಿಗೆ ನನಗೆ ಹಿತದೈವ ದುರ್ಗಾ ಉದ್ಧಾರಕ ನೀನು ಇಂತೆಂದೇ ನನ್ನನ್ನು ಸಂಬೋಧಿಸುವನವನು. ಪ್ರಭು ಕೀರ್ತಿಸುವೆನು ಸದಾ ನಿನ್ನ ಅಚಲ ಪ್ರೀತಿಯನು. ಪ್ರಭು ಕೀರ್ತಿಸುವೆನು ಸದಾ ನಿನ್ನ ಅಚಲ ಪ್ರೀತಿಯನು. ಯೇಸುವಿನ ಮೇಲಿನ ನಂಬಿಕೆಯ ಮೂಲಕ ಶುಭ ಸಂದೇಶದ ದೀರ್ಘಕಾಲದ ರಹಸ್ಯವನ್ನು ಬಹಿರಂಗಪಡಿಸಿ ಅದನ್ನು ಎಲ್ಲ ಜನಾಂಗಗಳಿಗೆ ಲಭ್ಯವಾಗುವಂತೆ ಮಾಡಿದ ಏಕೈಕ ದೇವರನ್ನು ಸ್ತುತಿಸುವುದು ಹೊಸ ಒಡಂಬಡಿಕೆಯ ಗುರಿಯಾಗಿದೆ ಎಂದು ಪೌಲನು ತಿಳಿಸುತ್ತಾನೆ. ಪೌಲನು ರೋಮನರಿಗೆ ಬರೆದ ಪತ್ರದಿಂದ ವಾಚನ. ಸಹೋದರರೇ, ಅನಾದಿಯಿಂದಲೂ ಗುಪ್ತವಾಗಿದ್ದ ರಹಸ್ಯವು ಈಗ ಪ್ರಕಟವಾಗಿದೆ. ಶಾಶ್ವತ ದೇವರ ಆಜ್ಞೆಯ ಮೇರೆಗೆ ಅನ್ಯ ಧರ್ಮೀಯರು ವಿಧೇಯರಾಗಿ ವಿಶ್ವಾಸಿಸುವಂತೆ ಪ್ರವಾದನ ಗ್ರಂಥಗಳ ಮೂಲಕ ಆ ರಹಸ್ಯವನ್ನು ಈಗ ಅವರಿಗೆ ತಿಳಿಸಲಾಗುತ್ತಿದೆ. ಇದನ್ನು ಬೆಳಕಿಗೆ ತರುವ ನನ್ನ ಸಂದೇಶದ ಮೂಲಕ ಮತ್ತು ಯೇಸುಕ್ರಿಸ್ತರನ್ನು ಕುರಿತ ಬೋಧನೆಯ ಮೂಲಕ ದೇವರು ನಿಮ್ಮನ್ನು ವಿಶ್ವಾಸದಲ್ಲಿ ದೃಢಪಡಿಸಲು ಶಕ್ತರು. ಜ್ಞಾನಾಂಬುದಿಯಾದ ಆ ಏಕೈಕ ದೇವರಿಗೆ ಯೇಸುಕ್ರಿಸ್ತರ ಮುಖಾಂತರ ಯುಗ ಯುಗಾಂತರಕ್ಕೂ ಮಹಿಮೆ ಸಲ್ಲಲಿ. ಆಮೇನ್. ಪ್ರಭುವಿನ ವಾಕ್ಯವಿದು. ದೇವರಿಗೆ ಕೃತಜ್ಞತೆ ಸಲ್ಲಲಿ. Alleluia, gaudia, sospia căsia, tacea povicava, oblicusaia. Alleluia, gaudia, sospia căsia, tacea povicava, oblicusaia. Quinta Domnului, sombia căvăria, Kinariva zo takavania, taci srespretia aminiaria, taci boripo ami bakanya. Alleluia gavya sombya kasriya, taca povitava hogli kusaya. Alleluia gavya sombya kasriya, taca povitava hogli kusaya. सर्वेश्वर तुमचे सोपे असो. तुमच्या सोवे असो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभवार्त. महिमा तुका सोम्या. 6व्या महिन्यात देवान गब्रियल दूताक गलिलेच्या नजरेत नावाच्या एक शहरांतले एक यावंकवारीसशी पाठयलो. एका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नावाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्लें. ते यावंकवारीचें नांव मरी. देवदूत भितसरन तिचे लागीं म्हणालो, नमान देवाच्या कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजे संगता आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळी शर्मेली आनी हो नमान कसलो जावीत म्हण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भियेनाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नतसो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्य शन्न सर्वेस्पर देव ताका दितलो.
आनी जाकोबाच्या संततीचेर सदां काळ तो राजवट करतलो आनी ताच्या राजवटकेक अंत्य आसचो ना. पण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनी आंवकवार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तांव जल्मोवच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंदीण एलिझाबेथ आपल्या उतर प्रायर एक पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी बांजडी म्हण लेखलेले तिका हो 6वो म्हयनो, कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेदवा मोरयेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराची साकर, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. तितल्यार देवदूत तिचे सशिलो गेलो. देवाचे उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त ते मोगाळ भावा भयणीनो, शहरांतल्या एका पिरगजेंत गर्भेजमेंत आसतली आनी त्या वेळार याजक आनी गुरकार सांगाता मेळोन गर्भेजमेंत करूंक वेतात. शहरांतल्या त्या एका घराक भेट दितना त्या घरांत कॉल बेल करतना कोणूच भायर येनात आनी परत्यान आपयतना लो थाळो एक भितरल्या कुडांत तावन आपयल्लो एक आवाज तांकां आयकता आनी तांणी दार लोटून भितर या म्हणून सांगलें. आनी थंय दार लोटून ते भितर घेतना थंय ती पिडेस्त कटल्यार आसा. कोणी नात की बाये म्हणून विचारतना घरांत आतां हांव एकलीच आसची, तवळ तवळ एक कामाची येवन म्हाका जाय जाल्लें खाण दिवन वता, घर नितळ करता, म्हजीं भुरगीं बरां भायल्या गांवांत परगांवांत आसात, हांव एकलीच आसची अशें म्हण तिणें म्हळें. तर इतलें व्हडलें घर, ह्या घरांत तूं एकलीच रावताय अशें तुका भें दिसना गी म्हणून विचारतना म्हाका कितेंच भें दिसना, म्हजे सांगाता जेजू आसा आनी त्या देखून हांव कित्याक भियेना. आनी तुजें घर, ह्या घरांत पयलें कितलीं जाणां आसलीं? पयलें 7 भुरगीं आसलीं. 7 जाणां भुरग्यांची आवय हांव आनी तीं भुरगीं बरां व्हड जालीं, शिकलीं आनी परगांवांत विविध कामार आसात. तर तुजें घर एक घराणें जावन परिवर्तन जालां गी म्हणून विचारतना ना, घर मात्र आसा, घराणें म्हणलें ना. घराणें आतां थोडीं दुसऱ्या लागीं लग्न जावन क्रिस्तांव घराणें म्हणलें एक अभिमानाची संगत हांगासर आमकां ना म्हणून ती सांग लागली. तिजी बेजाराय ती उचार लागली. अशें पळयतना घर बांदलां, एका काळार घरांत मस्त भुरगीं बाळां आसलीं, ते वेळार घर ल्हान आसलें. घर व्हडलें करून बांदलां पूण भुरगीं नात. असले परिस्थिती शहरांत थोड्या घरांनी आसा. घर व्हडलें करून बांदलां पूण घरांत भुरगीं नात, एकलीं दोगां मात्र वस्ती करतात. घर ल्हान आसलें पूण घरांत मस्त जाणां भुरगीं बाळां आनी सोयरीं दैरीं मोगाचीं येवन वेतलीं. आज असलेंच एक चित्र, एक दृश्य दावीद रायाच्या काळार घडलें. दावीद राय व्हडलें ताणें रावळेर बांदलें, पण देवाचें हजरपण आसलें तें एक टेंट म्हणटा हांव, एक तंबू. तो तंबांत देवाचें हजरपण आसलें. मोइजेक देवान दिल्ल्यो पळयो आनी ताजे उपरांत उंडे, अशें थंयसर ते पवित्रतेचो जागो तो एक तंबांत आसलो. तो रावळेच्या भायर आसलो आनी तो वळो दावीद राय ताजे इतल्याक चिंता, हांव हांगा रावळेरान जियेता, देव थंयसर ल्हानशा तंबांत जियेता म्हणून. हांव एक व्हडलें देवाळ बांदता म्हणून. व्हडलें देवाळ हांव बांदूंक वेता, पण देवाळाक त्या दळा ताजे प्रवादीन नातान प्रवादीन सांगता, वय तुज्या खुशे प्रमाणे तुज्या मनान कितें आसा तें कर अशें म्हणून ताका सांगता. पूण उपरांत देवाच्या प्रवाद्या मारिफात ताका कळीत जाता,
तूं देवाक एक घर बांदूंक चिंताय जाल्यार तें तुजे वरवीं साध्य जावचें ना. तूं एक बरें घराणें जावन हांव तुका बांदतलो म्हणून देव सांगता. तुजें घराणें जातलें. तुज्या घराण्या मार्फतच सोडवंदार ह्या संवसाराक येवचो आसतलो. आनी तें प्रवाद त्या दाविदरायाक कळीत केलें आनी दाविदरायान तें घर देवाळ बांदूंक ना. जेरुसलेम देवाळ साल्मावरायान बांदलें. साल्मावरायान देवाळ व्हडलें घर देवाळ बांदलें. देवाचें योजन तें. दाविदरायाक सगळी पदवी अधिकार आनी सल्लो जाल्यार ताजे मार्फत तें देवाळ बांदूंक ना. देवान ताका सांगलें तुजें घर घराणें जावन हांव परिवर्तन करता म्हणून. तर आज आमची घरां घराणें जावन परिवर्तन करीत जाय म्हणलें देवाक आमच्या घराण्यांत जागो दी जाय. न्हय फकत आल्तारीर घराण्यांत घरांत म्हळ्यार आमच्या मनशा मदें देवाचें हजरपण बगूंक आमकां साध्य जाय म्हणलें चिंतापास आमकां पयलें वाचप दिता. ह्या पयल्या वाचपा मार्फत देवाचें योजन क्रमेण तें जारी जावचें प्रवादी आमकां सांगतात. तर आज देव आपुणूच एक घराणें बांदतलो म्हणून तो आमकां सांगता. त्या घराण्याचें धनीपण देव दाविदाच्या संततीक दिता. तो राजवडगी चलयतलो. देव तसो बापय जातलो. ताचें घराणें आनी राज सदांच उरतलें कारण देव थंय वस्ती करता. देव आमच्या घरांत वस्ती करता जाल्यार तें घराणें शाश्वत जाता. 85, 80 आनी 7 इसवेंत इस्रायलाचो राय जेहोयाकीम आनी ताचें सर्व कुळवार बाबिलोनाच्या बंदडेक व्हेलें. रायाच्या दुसऱ्या बुकांत 24 आनी 25 अध्यायांत ही चरित्र आमकां आयकूंक मेळटा. आनी ह्या वेळार लोक एक रायाची वाट पळोवन आसलो. आमकां एक राय मेळ्ळ्यार आमचे राजवडकी जेरुसलेमांतच स्थापन करूंक जातलें म्हणून ते चिंतात आनी जेरुसलेमा खातीर ते आशेतात. आनी तवळ ही बसवणी आमकां प्रवाद्या मुखार मेळटा. ती तांकां कितली अर्थ जाता तें कळीत ना. त्या काळार ती बसवणी जारी जावना. सबार सुमार वर्सां उपरांत देवाची बसवणी जारी जाता. गब्रियल दुतान मरियेक बरी खबर हाडले वेळार हरी एका आमोरेंत आमी म्हणटा सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली म्हणून. आनी ही बरी खबर सगळ्या संवसाराक ती जावन आसा. देवाक खंयसरी जागो करी येता आसलो पूण ताणें ताच्या पुताक हे गोरवांच्या खावणेर जागो मेळासो केलो. अशें सगळो संवसार देवाचो पूण देवाक खंयसरी रावल्यारांती रावयेत खंयसरी रावयेत पूण ताचें योजन ह्या दुबळ्या कुटुंबान ह्या गोरवांच्या खावणेर ताचें येणें जावचें तें योजन ताचें जारी जाता. आनी हाचे खातीर ताणें तयाराय केली एका चलयेक. आनी ही चली देवाची विंसणार रचना ती जावन आसा मोरी. मोरी सगळ्या संवसाराच्या तर्फेन ती जबाब दिता. संवसाराच्या मनशाकुळाच्या तर्फेन ती जबाब दिता. आनी ह्या जबाबी खातीर बडवो राखून आसा. सगळो संवसार राखून आसा. जर तर मरयेन हे म्हजे थंय घडोवंक साध्य ना हांव तयार ना म्हणलें जाल्यार जेजू ह्या संवसारात येवचें आनी कितल्या वर्सां उपरांत जातें कोणना. देखून मरयेची जबाब आज धैर्यादीक जबाब. धैर्यादीक जबाब एका स्त्रियेन दिली. ह्या चलयेन दिली. तिणें धैर्य काण गेलें. आपणा तें कितें जाता जाल्यार देवाच्या कुशे प्रकार जाता जाल्यार हांव सोम्याची चरण दासी म्हणून तिचें जबाब. देवाच्या उतराक केन्ना मोरी खालतीमान घालता. जेजूक आपल्या कुशींत जागो दिता तेन्ना मोरी देवाचें घर जाता. अंकवार चली थंय पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन देव मनीस जाता. देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. जेजू थंय आपल्या पुता थंय नवें घराणें तो बांदता. जो देव न्हय आसलेल्या सोमेस्तांक बचावे दिता. देवान ताचें योजन संपूर्ण करची घडी ती लागीं पावता. तर आज पयल्या दुसऱ्या वाचपान पावल आमकां कितें सांगता. आमची कूडच देवाचें मंदीर देवाचें घर. ह्या घरांत ह्या मंदिरांत देवजी येता कारण आमी ताच्या सारके आनी सुरपायेचे जावन आसा. आमची कूड म्हणलें घर पातकाक मसराक रागाक द्वेशाक बली जावन आमी सोडूंक नजो सबारपोटी तशें बली जातात ती परत बांदूंक आसा. देखून आमी पवित्र संस्कार आमकां आसात. कुंभसार आसा. प्राजित संस्कार आसा. जेन्ना आमचो आत्मो आमी कुंभसाराच्या सक्रामेंता मार्फत
नितळ करता तेन्ना आमची कूड देवाचें मंदीर जातलें. आमचो हर एकल्याचो ध्येय, आमचें काळीज, आमची कूड जेजूक जल्मांक एक तयार करचें एक सुवात जाय जंय. न्हय गोरवांच्या कवणेर आमी क्रिब या गर्दानाचो गोठो करता, थंयसर जेजू जल्मता म्हणून दाखयता. पण तो पयले आमच्या काळजांत आनी मनांत आमच्या जिवितांत तो जल्मोंक जाय आनी आमी देवाचें मंदीर जावंक जाय. हो ध्येय आज आमकां हो संदेश आज आमकां पवित्र वाचपा मरिपात मेळटा. ಪ್ರಿಯ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೇ, ಇಂದು ಮಾತೆ ಮರಿಯಳನ್ನು ಪವಿತ್ರ ಗ್ರಂಥದಲ್ಲಿ ವಿವಿಧ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ನಾವು ಪ್ರಸ್ತುತಪಡಿಸುತ್ತಿದ್ದೇವೆ. ಆಕೆ ದೇವರಿಗೆ ಮೆಚ್ಚುಗೆಯಾಗಿದ್ದಳು, ಅಧೀನಳಾಗಿದ್ದಳು, ನಂಬಿಗಸ್ತೆಯಾಗಿದ್ದಳು, ವಿನಮ್ರವಾಗಿದ್ದಳು, ಆಧ್ಯಾತ್ಮಿಕವಾಗಿದ್ದಳು, ಚಿಂತನಶೀಲಳಾಗಿದ್ದಳು. ಇಂಥ ಅನೇಕ ಗುಣಲಕ್ಷಣಗಳಲ್ಲಿ ಅತ್ಯುತ್ತಮವಾದವುಗಳೆಂದರೆ ನಮ್ರತೆ ಮತ್ತು ವಿಧೇಯತೆ. ಇಂದಿನ ಶುಭ ಸಂದೇಶ ಆಕೆಯನ್ನು ಕೇವಲ ವಿಧೇಯತೆ ಮತ್ತು ದೀನಳಾಗಿರುವುದಕ್ಕಿಂತ ಇನ್ನೂ ಉತ್ತಮ ಒಂದು ಸಂದೇಶ ಸಾರುತ್ತದೆ. ಅದೇನೆಂದರೆ, ಮಾತೆ ಮರಿಯಳು ದೇವದೂತನ ಸಂದೇಶ ಕೂಡಲೇ ಸ್ವೀಕರಿಸಲಿಲ್ಲ. ಕೆಲವು ಪ್ರಶ್ನೆಗಳನ್ನು ಮಾಡಿದರು. ಕುರುಡು ನಂಬಿಕೆಯಾಗಬಾರದು ನಮ್ಮದು. ನಾವು ಯಾವುದನ್ನು ಕುರುಡು ಆಗಿ ಸ್ವೀಕರಿಸಬಾರದು, ಪ್ರಶ್ನೆಗಳನ್ನು ಮಾಡಬೇಕು. ಪ್ರಶ್ನೆ ಮಾಡಿದ ಮೇಲೆ ಸರಿಯಾದ ಸ್ಪಷ್ಟತೆ, ಬದ್ಧತೆ ಅವರಿಗೆ ಸಿಗುತ್ತದೆ. ನಾನು ಕನ್ಯೆಯಾಗಿರುವುದರಿಂದ ಇದು ಹೇಗೆ ಸಾಧ್ಯ ಎಂದು ಪ್ರಶ್ನೆ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ದೇವದೂತನನ್ನು ಪ್ರಶ್ನಿಸಲಿಲ್ಲ, ಅದು ತನ್ನ ಸ್ಥಿತಿಯನ್ನು ಪ್ರಶ್ನಿಸಿದರು. ಪುರುಷನ ಸಂಪರ್ಕವಿಲ್ಲದೆ ಮಗುವನ್ನು ಪಡೆಯುವುದು ಅಸಾಧ್ಯವಾದ್ದರಿಂದ ಅವಳು ಸ್ಪಷ್ಟತೆಯನ್ನು ಕೇಳಿದಳು. ಅದು ಅವರಿಗೆ ಅರಿವಿತ್ತು. ಆದ್ದರಿಂದ ಮರಿಯಳ ದೀನ ಮನೋಭಾವವು ಆಕೆಯನ್ನು ದುರ್ಬಲ ಅಥವಾ ಅಂಜುಬುರುಕ ವ್ಯಕ್ತಿಯನ್ನು ಮಾಡಲಿಲ್ಲ. ಆಯಿತು, ನೀನು ಹೇಳಿದಾಗೆ ಎಲ್ಲ ಆಗಲಿ ಎಂದು ಕೂಡಲೇ ಹೇಳಲಿಲ್ಲ. ಬದಲಾಗಿ ಆಕೆ ಧೈರ್ಯ ಮತ್ತು ಶಕ್ತಿಯ ಮಹಿಳೆಯಾಗಿದ್ದಳು. ನಮ್ಮನ್ನು ನಾವು ಅರ್ಥ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳುವಂತೆಯೋ ಈ ಒಂದು ಸಂದೇಶ ನಮಗೆ ತಿಳಿಸುತ್ತದೆ. ನಾವು ಸ್ಪಷ್ಟತೆ ಮತ್ತು ಬುದ್ಧಿವಂತಿಕೆಯಿಂದ, ಧೈರ್ಯದಿಂದ ಎಲ್ಲ ವಿಚಾರಗಳನ್ನು ನಾವು ಪರಿಶೀಲಿಸಿ ಕಾರ್ಯಗತಗೊಳಿಸಲು ನಾವು ಮುಂದೆ ಸಾಗಬೇಕು. ಮತ್ತೆ ಅವರಿಗೆ ಸ್ಪಷ್ಟ ಉತ್ತರ ಸಿಕ್ಕಿದ್ದು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ನಿನ್ನ ಮೇಲೆ ಬರುವರು, ದೇವರಿಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವಾದ ಯಾವುದೂ ಇಲ್ಲ. ಈ ಮೂಲಕ ಅವರು ಕಾರ್ಯಸಿದ್ಧಿಗೆ ತನ್ನ ಮಾತನ್ನು, ಒಪ್ಪಿಗೆಯನ್ನು ನೀಡಿದರು. ನಮ್ಮ ನಂಬಿಕೆಗಳು, ಆದ್ಯತೆಗಳು ಮತ್ತು ಮೌಲ್ಯದ ಬಗ್ಗೆ ನಾವು ಸ್ಪಷ್ಟರಾದಾಗ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಎದುರಾಗುವ ಏನನ್ನಾದರೂ ನಿಭಾಯಿಸಲು ಶಕ್ತರಾಗುತ್ತೇವೆ ಮತ್ತು ನಾವು ಬಯಸಿದ್ದನ್ನು ವೇಗವಾಗಿ ಸಾಧಿಸಲು ಶಕ್ತರಾಗುತ್ತೇವೆ. ನಾವು ಏನು ಮಾಡುತ್ತಿದ್ದೇವೆ ಮತ್ತು ಅದು ನಮ್ಮನ್ನು ಎಲ್ಲಿಗೆ ಕರೆಯುತ್ತಿದೆ ಎಂದು ನಮಗೆ ತಿಳಿದರೆ ಜೀವನವು ಆಸಕ್ತಿದಾಯಕವಾಗುತ್ತದೆ. ಹೆಚ್ಚಿನ ಕನಸುಗಳು ಮೊದಲು ಅಸಾಧ್ಯವೆಂದೇ ತಿಳಿಯುತ್ತೇವೆ, ಆದರೆ ಅವುಗಳನ್ನು ನನಸು ಮಾಡಲು ನಾವು ಮನಸ್ಸು ಕೊಟ್ಟಾಗ ಅವುಗಳು ನಮ್ಮ ಅನಿವಾರ್ಯವಾಗಿ ಅದು ನಮ್ಮ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಹಾಸುಹೊಕ್ಕಾಗುತ್ತವೆ. ದೇವರ ವಾಕ್ಯಕ್ಕೆ ವಿಧೇಯರಾಗುವುದರಲ್ಲಿ ಹೇಗೆ ಧೈರ್ಯದಿಂದಿರಬೇಕು ಎಂಬುದನ್ನು ಕನ್ಯೆ ಮರಿಯಳಿಂದ ಕಲಿಯೋಣ ಎಂದು ಹೇಳ್ತಾರೆ ಪೋಪ್ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸ್ ರವರು. ಆ ಪ್ರಕಾರ ನಮ್ಮ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಬರುವ ಎಲ್ಲ ಕಷ್ಟ ಕಾರ್ಪಣ್ಯಗಳು ಧೈರ್ಯದಿಂದ, ಬುದ್ಧಿವಂತಿಕೆಯಿಂದ, ಸ್ಪಷ್ಟತೆಯಿಂದ, ಬದ್ಧತೆಯಿಂದ ನಿರ್ವಹಿಸಲು ಬೇಕಾದ ಕೃಪಾವರಗಳನ್ನು ನಾವು ಈ ಬಲಿಪೂಜೆಯ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಬೇಡಿಕೊಳ್ಳೋಣ. Oberowan amso pawarta mi usaruya ekas devak satmanta serpodvedar bapto sugani pritimeso resnar ani ekas somya Jesu Krista satmanta devaso eklos puto ser kaladi bapatan zalmala devatan dev uzwadatan uzwad khara devatan zalo krodim to devatan zalmala takarusungna बापाच्या स्वयंपासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आमा मनशां बसत आनी आमचे सडवणे बसत सरकार तांवतो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं कर्मरियेची उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे बसत पोंस पिलाताकाल ताका कुरसार मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका रिके पेलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनः जिवन जालो, सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जियांचे आनी मेल्यांचे मुन्सिपी करूंक वैभवान तो परतून येतलो
आणि त्याचे राजवट एक शेवट असतो ना आणि पवित्रत्म्याक सत्मंता सोमी आणि जीव दत्तार्थ बापा आणि पुता तावन निपजला बापा आणि पुता बराबर तकाय समसरको नमस्कार आणि महिमा पावो प्रवाद्यावरी तो उलयलो एकेच पवित कॅथोलिक आणि धर्म स्थापलेले सभेक सत्मंता पातकांच्या भक्षणा खातीर एक पवित्र आसा म्हण मानता आणि मेल्यांच्या पुनर्जीवनपणा खातीर आणि ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मोगाच्यानो देव आमचो बाप आनी आमी ताची भुरगीं आमच्या पोवण्यांत ताचें सांगतपण आमकां तो सदांच दिता. त्या देखून आमची प्रार्थना आतां आमच्या सगळ्यांच्या बापाक भेटोवया. जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. बापा तुझ्या पुताची पवित्र सभा चलोवन उरतल्या धार्मीक तशेंच लायक मुखेल्यांनी तुझ्या उतराद्वारी खरी शिकोवन आनी आत्मीक कान फलादीकपणी तुजे परजेक दिवच्याक तुजो आधार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय तशेंच सामाजीक मुखेल्यांनी सेवेच्या मनोभावान वावरूंक आनी गरजेवंतांच्या आनी दुबळ्या लोकांच्या गरजांक सदांच पावोवंक तांकां तुजे कृपेन भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सोमेस्त पिडेस्त भावा भयणींक बरी भलायकी मतीक शांती समाधान लाभय. तांणी सोंसणीकायेन तांचे कश्ट सोसून व्हरूंक तांकां कृपा दी. तांची जतन घेवच्या सोमेस्तांक बेसांव दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ಭಯದ ವಾತಾವರಣ ಸೃಷ್ಟಿಸಿ ಯುದ್ಧದಿಂದ ಪ್ರಪಂಚವನ್ನೇ ಗೆಲ್ಲಬಹುದೆಂಬ ಭ್ರಮೆಯಲ್ಲಿ ತೇಲಾಡುತ್ತಿರುವವರಿಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ಶಾಂತಿ ಸಂದೇಶವನ್ನು ಹೊತ್ತು ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯೆ ಜನಿಸಲಿರುವ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಇವರ ಮನದ ಕಲ್ಮಶಗಳನ್ನು ವಿವರಿಸಿ ಮುರಿದ ಸಂಬಂಧಗಳನ್ನು ಗುಣಪಡಿಸಲೆಂದು ಪ್ರಭುವೇ ನಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯನ್ನು ಆಲಿಸಿರಿ. ನಮ್ಮ ಜೀವನಕ್ಕಾಗಿ ಹೊಸ ಕನಸುಗಳನ್ನು ಹುಡುಕುವ ಮತ್ತು ಅದನ್ನು ಸಾಧಿಸಲು ಛಲತೊಟ್ಟಿರುವ ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬಸ್ಥರಿಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ದೇವರಿಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವಾದುದು ಯಾವುದೂ ಇಲ್ಲ ಎಂಬ ಸತ್ಯವನ್ನು ಮನದಟ್ಟು ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಖಿನ್ನತೆಗೆ ಒಳಗಾಗದೆ ಶ್ರಮವಹಿಸಿ ನಮ್ಮ ಕನಸುಗಳನ್ನು ನನಸು ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಲು ದೇವರು ನೆರವಾಗಲೆಂದು. ಪ್ರಭುವೇ ನಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯನ್ನು ಆಲಿಸಿರಿ. ತಂದೆ ದೇವರೇ, ನಿಮ್ಮ ಪುತ್ರರ ಆಗಮನದ ನಿರೀಕ್ಷೆಯಲ್ಲಿ ಭರವಸೆಯಿಂದ ನಾವು ಅರ್ಪಿಸಿದ ನಮ್ಮ ದೀನ ಕೋರಿಕೆಗಳನ್ನು ನಿಮ್ಮ ಚಿತ್ತಾನುಸಾರ ನೆರವೇರಿಸಿರಿ. ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಮುಖಾಂತರ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ಆಮೆನ್. सर्विस पोरा देवा दिन वाजता तुका उदार
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदरा देव बापाक मानवत तसलें जा म्हूण मागात. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुझ्या पवित्र आत्म्यान भाग्यवंत ओंकार मरयेची कोड सुफळ केली. तुझ्या वेदीचेर आमी दवरल्यान तीन देणी त्यास आत्म्या वरवीं पवित्र कर म्हूण आमी मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नावे. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा, सर्व कळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तो येतलो म्हण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटले. उतरावर त्या मोगान ओंकार मायेन ताका सांबाळलो. जुवावन ताची वाट तयार केली आनी तो पावतस ताची वळख दिली. आपल्या जल्माच्या परबेक संतोषान तयार जावच्या ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलली. ताका मेळो आमी सगळीं गितां गावून वाखणेची. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सरदळबारां सांगाती महिमेचे तुझ्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पवची. तेच परींच्या वाणजतेस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचे रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारावतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. Bavartasa gut pargatuya. Somya Jesu tujhe mara Avi samaramta tujhe pudla जीवन पर आम्ही करता तुझ्या येण्या सोम्याचे
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्ता पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा सगळ्या संवसाराचेर ह्या रितीन एकवटलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजक आनी भावर्ती लोकां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळटी कर तांकां आनी तुजे इश्ट खातीर मरण पावल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकुआर मरिये देवाचे माये सांगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मदत्त आनी सर्वकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सरबंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची बातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर आकांतांतले वाटाय कित्या रजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो एकामेकाक शांती दियात देवाची शेळे संसाराची पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाची शेळे संसाराची पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाची शेळे संसाराची पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी ही देवाची शेळी पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत संवसाराचे पाप करता ती ह्या शेळीच्या जेवणांत वांटो घेवंक आपण मेळिल्ले आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका पावना पूण जे उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळ
तुझ्या जीवनात संतोषान जमल्या स्वागत करू तुकारा कोण रावल्या वेगळी आमच्या बिडारा राव सदांच आमच्या काळजा वेगळी आमच्या बिडारा राव सदांच आमच्या काळजा जीविताची कान तू आत्म्याचे पोषण तू आत्मो आमचो भरताय दैवी जीवन तुझी कान सदां दी आमकां दैवीक जीवन बऱ्यांका तुझी कान सदां दी आमकां दैवीक जीवन बऱ्यांका जेजू तुझ्या जीवनात संतोषान जमल्या स्वागत करू तुकारा कोण रावल्या वेगळी आमच्या बिडारा राव सदांच आमच्या काळजा वेगळी आमच्या बिडारा राव सदांच आमच्या काळजा भावा बहिणी सांगाता अर्गाविता उदका जेजू भावुरता आयला याता मुझे तर हांव उल्हासता वैभव तुझो हांव गाता भावा बहिणी सांगाता अर्गाविता उदका जेजू बाबूता आयला याता मुझे तर हांव उल्हासता वैभव तुझो हांव गाता तू मुझी जीवी तू जीवन पो तुझी दय सोमिया हांव सांगू तू मुझी जीवी तू जीवन पो तुझी दय सोमिया हांव सांगू भावा बहिणी सांगाता अर्गाविता उदका जेजू भावुरता आयला याता मुझी तर हांव उल्हासता वैभव तुझो हांव गाता
प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, या तुझ्या जेवणांत वांटो घेवन तुझ्या सुखांत ससनाक आमकां वांटो मेळटलो म्हण आमी बरवशान भरल्या. आमच्या सोडूंदराच्या जल्माची परब जितली लागीं पावता तितली व्हड व्हड जावं आमची भक्ती. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. सर्व पदवीदार देव बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घाल. वसोन यात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडता.
मोगळा जेजू बळका बापाच्या एकल्याच पुता नेमलोलो काळ बर्तस बापाच्या कुशे काल जावन पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन अंकवार मरीचे कुशींत आयलोलो तूं आनी बेतलेमाच्या कावणेर बाळोक जावन जल्मलोय. तुज्या जल्मा वरवीं सगळो सर्ग संतसलो काळोखांत चमकतल्या लोकांक उजवाड दिकलो आनी मरणाची सावळी भरवशान परजडली. तुज्या जल्माच्या पेस्ताक व्हडा संतोशान आनी उर्बेन आमी तयार जातना सर्गी बापाचो मोग आमकां उगडा कर आनी तुज्या कल्तपणाच्या शिगुणान आमचें जिवीत पळाबरीत कर. अशें आमच्या परिसरांत दैवीक मोगाचें किरण आनी भरवशाची वाट जावंक आमकां फावो कर. तूं जियेन राज करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. जुबलेवाचें मागणें. सर्गींच्या बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्त आमच्या भावातय तुवें आमकां दिलेलो भावार्थ आनी पवित्र आत्म्याद्वारे आमच्या काळजांत जळयलेलो सेवस दिवो तुज्या सर्गींच्या राज्याच्या येण्याक आमचो भागी अत्रेक परत जागृत करूं. तुजी कृपा आमकां ताका नासतना सुवार्थेचें बी पोशण करतली जावन रुपांतर करूं. पंडीत बरोशान मनशाकुळांनी सगळे सृश्टीतय तें बी रुपांतर हाडूं. तेच वायटाची सगत परती नास जातली तुझी महिमा ससनाक परजळटली. जुबलेवाची कृपा बरोशाची यात्रिका सर्गींच्या दिरब्या दिवशी अत्रेक नवो करूं. तिस कृपा सगळ्या पृथ्वीर आमच्या सोडूंदराचो आनंद आनी समाधान पासरूं. ससनाक आशिर्वादीत जाल्ल्या आमच्या देवा तुका सदांकाळ महिमा आनी होबलाप जावं. जेजू आमच्या सुम्या सोड आमकां पातक्यांक धन्या अमृत आमच्या जिवाच्या सोम्या आमच्या देवतर वेगी या बुईंतळा सर्वांकच्या मुशा कुळा नासां केदी सोडी नाका जेजू आमच्या सुम्या सोड आमकां पातक्यांक धन्या अमृत आमच्या जिवाच्या सोम्या आमच्या. ಒಂದು ತಿಳುವಳಿಕೆ ओंकार मोरी आशीर्वाद दिवा आमकां. सांगते जितमयी बघितलं तुझे कुर्बी एवढं काम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाची पिताची आणि पवित्र आत्म्याची. आमेन.